3 तारखेक फाल्यां शुक्रार दीस सांजे 6 वरांचेर आमचे माननीय गृहमंत्री अमितजी शाहची म्हापशां इंटरस्टेट KTC बस स्टँडाचेर जाहीर सभा आनी त्या संदर्भात आयज सगळे जे ताजे सेक्युरिटीचे और ताजे बाकीचे व्यवस्थेचे जे आसता तांची आज हांगा विजीट आशिल्ली, तांच्या बरोबर भासाभास आशिल्ली आनी त्या सभेक सक्सेसफूल करपाक म्हणजे ह्या सभेक जवळ जवळ 25,000 उत्तर गोंयच्यान आमचे सगळे कार्यकर्ते, आमचे वेल विशर्स, मोदीचे चाहते हे सगळे हांगा येतले. तांची सगळ्यांचो व्यवस्था प्लस जे VVIP येतले तातूंत माननीय गृहमंत्री अमितजी शाह आसा, मागीर आमचे मुख्यमंत्री आसतले, प्रदेशाध्यक्ष आसतले, अशे सगळे मिनिस्टर्स आसतले, MLAs आसतले, बाकी सगळे प्रतिष्ठीत नागरीक आसतले, तांची सगळ्यांची व्यवस्था, तांची सगळ्यांची सुरक्षितता हो सगळो एक आढावो आयच्या मिटिंगेन घेतला आनी मिटींग सक्सेसफूल करपाचे हो भारतीय जनता पक्षाचो एक खरी आढावो आशिल्लो आनी हे सगळे आमी फाल्यां 25,000 लोक हांगा जमतले. आमचे गोंय पुलीस आनी CRPF हो तांचो चोख बंदोबस्त हांगा सेक्युरिटीचे प्रमाणात आसतलो, प्लस बाकीचे जे डिपार्टमेंट आसा म्हणजे तातूंत फायर फोर्स आसतले, तातूंत ट्रॅफिक सेल आसतलो, हांचे मोलादीक तातूंत वांटो आसतलो आनी हे सगळे सभेक यशस्वी करपाक क्लियर न्ही, सगळी निवळ जातली, सगळी डेफिनेटली निवळसाणी सगळ्यांक जाय. स्वच्छ भारत हो आमचो नारोच आसा, ताका लागून वेवस्था सरावंडींग एरिया आसा ती सगळी निवळ जातली. प्लस आमचे पक्षाचे युवा मोर्चाचे जवळ जवळ 300 कार्यकर्ते तांची आयज सांजची मिटींग आसा वेवस्थे बद्दल. फाल्यां सांजची 6 सभा चालू जातली आनी 8 पर्यंत ती सभा चलतली, 8 सवा 8 पर्यंत ती सभा काबार जातली. हय, अमित शाहजी महाराष्ट्रान आसा प्रचाराक आनी ते महाराष्ट्रांतल्यान गोंयांक बाय एअर येता, मोपा लँड जातले आनी मोपाच्यान हांगा गाडयेन येतले.